एंटरटेनमेंट जे आसा बापायचो पात्र बरो आसा पाद्रापाचो बरो पात्र आसा आनी कोंकणी भास आमकां पुरोयत मुखांत म्हाका बरें जालें फिल्म नेल्लू म्हणून ताका हांवें शाबास म्हणाचें ताणें काडिल्ली वावंट सुपट जाले बरें म्हाका वखदां बरी जावन दी मोला संगी मनोरंजन भौसोबीत आमी सगळ्यांनी पळयलें सितारे जमीन पर ताचो मुखलो वांटो म्हणल्यार बरी एक सिनेमा दिसता तशें हांव न्हू हे एक सेन्सिटिविटी आमच्या लोकां मदें हाडिल्ल्या ह्या सगळ्यांक आमच्या कोंकणी प्रेक्षकांक दिल्ल्या नेल्लो आनी ताच्या सगळ्या पंगडाक धन्यवाद आनी सगळ्यांनी भोव सोबीत तरान तो एक्ट केला आनी हें फिल्म खंडीत जावन व्हड सक्सेस जातलें म्हण हांव पातयेतां देव बरें करूं.